नाव कितें? वैभव साळगांवकर. त्या सीसीबी इलेक्शना खातीर आयज तुवें नॉमिनेशन दवरलें, कित्याक दिसलें की तुका आयज सीसीबी इलेक्शनाक देंवचो अशें? हांव रायबंद्रा रावता आनी रायबंद्रा खुबशीं कामां स्लो पेसाचेर चालू आसा आनी रायबंदचे जे सगळे एक्सपिरियन्स लोक आसा सोशल फिल्डान पॉलिटिकल फिल्डान तेंच्या सगळ्यां कडेन एक डायलॉग जालो आमचो की कितें करपाचें. तेंच्यांनी सांगलें तूं फुडें चल, आमी बरोबर आसा आनी रायबंद्रा एक 1-to-1 फायट जावपाक जाय आनी वोट स्प्लीट करिनासतना एकाच डायरेक्शनान वोट मारून बऱ्या कॅन्डिडेटाक हाडपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी म्हाका फुडें वच म्हणून सांगलां आनी हांव फुडें चल्लां. कितें इश्यूज आहा तुमच्या थंयसर? रायबंद्रा पयलीं म्हणजे मेजर स्मार्ट इश्यूज कितें आहा? हय, रायबंद्रा स्मार्ट सिटीच्या टायमार तुमकां खबर आसा आमी खूब हेच्या पयलीं प्रेस कॉन्फरन्सीस घेतला. रस्ते सगळे खणून थेयले त्या वेळार आनी चेंबर्स बीन सगळे घातला पूण अजून फंक्शनल ते जावंक ना. आनी प्लस आतां तुमकां खबर आसा न्यू जेटी येयला, थंयसर कसिनो येवपाचें आसा अशें सगळ्यांक दिसता. हो एक मेजर इशू आसा, तेजेर अजून कोणें क्लॅरिफिकेशन बीन दिवंक ना. सो बाकीचे जे ग्राउंड लेवल इश्यूज आसा म्हणजे रस्ते उदक हे बेजिक्स जे इशू आसा ते सुद्दां अजून सॉल्व जावंक ना. गार्बेज इशू जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमचें एक विठ्ठल देवस्थान आसा, तेज्या दारान अजून डस्टबिनां दिसता. आमी कॉर्पोरेटराक म्हाका दिसता अरावंड खुबदां आमी सांगलें. आज सुद्दां जर तुमी वचून रातच्या थंय पळयलें जाल्यार तुमकां ती डस्टबिनां तशीच दिसतली. ती हे सगळे गार्बेज इशू बीन बेजीक इशू आसा पळय तेच अजून सॉल्व जावंक ना. एडवान्स इशू सॉल्व करपाचे अजून ते खूब फुडलो हे फेज येतलो पण बेजीक इशू सुद्दां अजून जाग्यार पडोंक ना. गेली 25 वर्सां एकाच पॅनला कडेन सगळी हें आसा पावर. सो आमी कितें तरी चेंज हाडपाक सोदता आनी कितें तरी रायबंद्राक एका नेक्स्ट लेवलचेर व्हरून आमी डेव्हलपमेंट विथ कन्सेंट दिवपाक सोदता. लोकांक विचारून डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, तांकां जाय तसो करपाक जायना म्हणून लोकां बरोबर आमी आसा. प्रेझेंट कावन्सिलरान कांयच कामां करूना थंयसर ना. प्रेझेंट कॉर्पोरेटराकचे तुमी जर इंडिविज्युअल सुद्दां सर्वे केलो जाल्यार तुमकां कळटलें. तुमी घरांनी सुद्दां वचून हें केलें जाल्यार लोक अजून सुद्दां प्रचाराक वयता तेन्ना ताका हें करता, फायर करता सारकें तूं 5 वर्सांनी येयला काय म्हणून. आयज तुमी यूथ आसा हय आनी दुसरे सायडीन पळयत जाल्यार थोडे कावन्सिलर 3 फावट 4 फावट आसा. हय सो हाऊ कॅन यू डिफरन्शिएट दॅट यूथ इज इम्पॉर्टंट दीस इज इम्पॉर्टंट? म्हणजे आतां म्हाज्या अगेन्स्ट सुद्दां जो आसा तो तेजी एज 71 आसा, म्हाजी एज 29. सो तुमी एज डिफरन्स पळया. आनी सीसीपीन तुमकां जे कॉर्पोरेटर जाय ते तुका यंग जाय, डायनामीक, म्हणजे लोकांचें काम सांगलें तर ते रोखडेंच करपाक जावपाक जाय. म्हणजे यंग जर मनीस हांगासर असले जाल्यार रिप्रेझेंटेशन बरें जाता अशें म्हाका दिसता. वोटरांक हांव सगळ्यांक एकूच सांगता की गेली 5 वर्सां तुमी पळयला की कॉर्पोरेटरांनी कशें काम केलां. 29 वॉर्डाचेर जो आसलो कॉर्पोरेटर तो आतां 30चेर आसा तो 29 घातला. म्हणजे सेम ओल्ड वायन इन न्यू बॉटल हो सद्या हे जाला आनी आमकां कितें तरी चेंज हाडपाक जाय म्हणून आमी फुडें चल्ला आनी आमी तो चेंज रायबंदकारांक दितले. तुमी इंडिपेंडंट बसला एक्चुअली जातालो न्हू पूण ते उत्पल पर्रीकर कित्याक चूज केलो? उत्पल पर्रीकराचें जे विजन आसा पळय ते सगळे सर्वमान्य आसा. म्हणजे लोकांक सुद्दां उत्पल पर्रीकर फुडें सरलेलो जाय आनी पणजे खातीर कितें तरी बरें केल्लें जाय आनी ताका फुडें सरपा खातीर रायबंदच्यान आमी हातभार लायतले सगळे आनी पणजेनूय एक व्हडलो चेंज हाडटले. तुमचो मार्केट इश्यू पेंडींग आहा न्हू, तो इनकम्प्लीट आसा, सो ताका लागून तुमी कितें करतले? आमचो मार्केट इश्यूच न्हू, ग्रावंडूय पेंडींग आसा. 2019 आमचो जो ग्रावंड आसलो तेचे जमीन एक्वायर बी केल्ली, अजून ग्रावंड जावंक ना कंप्लीट. भुरग्यांक खेळपाक सुद्दां थंय फेसिलिटी ना, फक्त डेट ती फुडें व्हरता, अजून ग्रावंड आमकां कॉन्क्रीट हें कांय जावंक ना. सो तेज्या खातीरूय आमी काम करतले आनी बाकीचे जे युथाचे बीन इशू आसा ते सगळे आमी घेवन फुडें सरतले. रोहिदास नायक आनी वॉर्ड नंबर 15 हे भांडारी ओबीसी जाल्ल्या कारणान सो म्हाका तातूंत हांव ओबीसी सो हांवें ते हे घातला कॅन्डिडेटाक नॉमिनी केला आनी की खूब तशे इशू आसा वयर हालतीनू की अशें हाजेर हें आसा वेल विशर आनी तशेंच तातूंत थंय झोपडपट्टी आसा तांकां मातशें सपोर्ट करूंक जाय तांचेर. आनी अशें आहा की त्या सायडीन हें आसा न्ही PTC नंबर 104 आनी तातूंत लोकांची नांवां घरांच ना, तांचे ती घरां मातशी हें जावंक जाय
कितें तांची नांवार जावंक जाय कित्याक आतां जर तुमी हांगा वचून पळयत लोक बेश्टे विदावट नांव ते घरान रावलेले रावता सो तांच्या खातीर कितें तरी करूंक जाय आनी त्या खातीर हांवें अशें दिसलां की म्हाजें सिन्स आय एम द एडवोकेट सो दॅट्स वॉट आय शूड टेक द इनिशिएट टू डू समथींग फॉर एंड आय नाव इज बिहायंड मी दॅट इज उत्पल पर्रीकर सो इंडिपेंडंट कित्याक वचना उत्पल पर्रीकर न्ही इंडिपेंडंट वचोन कितें आसता इट इज नॉट एक्चुली आय एम एडवोकेट आनी इंडिपेंडंट वचप म्हणजे तुका कितें आसा एक मोटीव जाय फाटल्यान प्रत्येक आतां हो मोटीव आसा की प्रत्येक हांव इंडिपेंडंट गेलो जाल्यार 4-5 जाण हे जाता हातून उत्पल पर्रीकर ताणें तो अशा तरेन हें करता सगळ्यांक प्रत्येक युथाक मोटीव दिता आनी त्या मोटिवा प्रमाणे की तो ताजे इवन ताका पळय आतां अशें हें करता लोक हें सांगता की अशें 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 आहा अशें अशें पूण ताजेर आनी हें कांय ना पूण ताज्या खातीर आमी हें फुडें सरल्या आनी आमकां हें करूंक जाय सो वी वॉन्ट टू डू समथींग आनी थँक्यू. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव महेश रेवणकर. वॉर्ड 20 जिमाळा आनी फंतांजेस नॉर्थ एरिया आसा पळय त्या वॉर्डाचेर हांवें नॉमिनेशन फायल केल्लें. तुमकां दत्तप्रसाद ताचो उत्पलाचो सपोर्ट आसा? बरो सपोर्ट आसा, भरपूर सपोर्ट आसा. आमी पणजेकार जो पॅनल फॉर्म केल्लो दत्तप्रसाद आसा, उत्पल आसा, ते एक्स मेयर्स सगळे लायक मायंडेड सगळे जे पॉलिटिकल आनी नॉन पॉलिटिकल फोरम एक जाल्ले आसा अगेन्स्ट द करंट रुलींग ऑपरेशन. Yeah.